आयज समाज कल्याण सोशल वेलफेअर ऑफिस आहा पळय थंय येयल्लेले आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगा की गटराचें उदीक सिवरेजचें उदीक हे रस्त्यार येयल्लेलें आसा आनी हांगा आमचे समाज कल्याण सोशल वेलफेअर ऑफिस हांगा आसा। हांगांतल्यान मनीस वयतात चलून वयतात। आतां कितके दीस जाले ते आमकां काय खबर ना। आयज येयला आनी ते पळयता जाल्यार सगळो वास पडलेलो आसा। थंय तितून स्टाफ आसा आमचो हितून सोशल वेलफेअरान तांकां जेयताना खाताना थंय ते काम करपाक बसता पळय तेन्ना तांकां वास मारता तो। आनी हे खंयच्यान येयला उदीक ते खबर ना। भितून वयता जाल्यार ऑफिसाचे हाल पळयात ते कितें जाल्लेले आसा। सगळे ऑफिस सगळे हे जाल्ले पिड्ड्यार जाल्लेले आसा ते आनी सगळी खंयच्या खंय बुरशे जाल्लेले आसा। हांव मागता बाब आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर समाज कल्याण मंत्री सुभाष आमचो पॉयंट सर हेंचे कडेन मागता की हेजेर लक्ष घालपाचें म्हणून। कित्याक लागून लोकांक त्रास जाता। मनशां हांगाच्यान चलता ही फुटपाथ आसा हांगा आनी लोकांची खुबशीं कामां आसात। जाणटी येतात आमची स्किमी खातीर येतात तांकां त्रास जाता। तेजो मुतारीचो वास पडलेलो आसा। हांगा कोण 2 मिनटां रावूं शकना असो वास पडलेलो आसा हांगा। ही सामकी घाण जाल्लेली आसा। हांव आमचो मिनिस्टर आमचो सोशल वेलफेअराचो बाप सुभाष फळदेसाय सरा कडेन मागता की सर हेजेर लक्ष घालून हे ना जाल्यार तांकां बरें ऑफिस दिवपाचें म्हणून मागता। कित्याक लागून हे ऑफिस सगळे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा। सगळे वयल्यान वाशे आसात ते किडलेले आसात आनी सगळे तेंची भिंत बी आसा ताका सगळे क्रॅक पडलेले आसा। तेजेरूय लक्ष घालपाचें आनी बेगींतल्या बेगीन तांकां बरी सुविधा करून दिवपाचें म्हणून मागता। थँक्यू।